फाटल्या 6-7 म्हयन्यांत हो सवो एक्सिडंट. थळावे सांगता ते प्रमाण वाठारांत पेट्रोल पंप सुरू जायत सावन त्या स्टॉपार एक्सिडंट जायत आसा. सकाळीं फोर व्हिलर आनी स्कुटरीचो एक्सिडंट जालो. Scooter rider Manjunath Hemar critical. तर आयज हांगासर सकाळी 8क मेजर एक्सिडेंट जाला, टू व्हिलर आनी फोर व्हिलराची. टू व्हिलर सामकी फूल काबार जाल्या. तो जो ड्रायव्हर आसा, तो रायडर तेजे काय काय कळोंक ना, पूण तेजे पांय पांय फ्रॅक्चर जाला, तकलेक मार बसला आनी तेजे ते हेल्मेट घातलें ते फूल डॅमेज जाला. जवळ जवळ तेका एक्सिडेंट स्पॉटा वयल्यान जवळ 20 मिटर तेका बडीत व्हेला. आनी मोस्टली एक्सिडेंट हांगासर जाता, हो आयज हो सवो एक्सिडेंट. आनी मोस्टली जे एक्सिडेंट हांगासर पेट्रोल जाल्या उपरांत हो सवो एक्सिडेंट जाला. आनी हांगासर पेट्रोल पंप जाल्या कारणान हांगासर ट्रान्सपोर्ट पार्किंग रोडारूच जाता. त्याच बरोबर तेंचे जे बॅरिकेड आसा, ते ड्रम लायल्ले आसा, ते बी ते रोडाक तेंकून लायल्ले आसा. तेंचे जे जेन्ना रोड जेन्ना गाडी जेन्ना भायर सरता तेन्ना फूल जी खडी जी आसा पळय, ती फूल रोडार येयल्ली आसा. ते टू व्हिलरी जावं हांगासर तेजे ते आयकन पडटा तेन्ना जे बी हांगा गव्हर्मेंट आसा, तेंच्यांनी आमकां दखल घेवची आनी ते ते कार कार खंय वयताली? कार ही एम कार ही बेळगांवच्यान पणजे रुटार रूट सायड वयताली. आनी मोटरसायकल? मोटरसायकल फोंडेच्यान तिस्कार ह्या रुटाक वयतालो.